आसा पळय तेच तुमी पयले सांबाळा. हे रस्ते आसा पळय तेच सांबाळूंक जायना आनी दुसरे आनी फुडें कामां करपाक वयता. इट इज व्हेरी रॉंग. पावस पडच्या पयलीं सावंतवाडो कलंगूट बागा वाठारांत रस्तो मुंगरपाक लागलो. माहिती मेळिल्ले प्रमाण 4 दिसां फाटीं रस्त्यार अचानक सिंखोल तयार जालो. हाका लागून रहदारीक धोका निर्माण जावं येता, पूण स्थायीक लोकांनी थंय बॅरिकेड घाले तशेंच फातर आनी चुट्टां हाडून घाली. त्या सिंखोलाक लागून अपघात जावचे न्ही, पूण स्थायिकांनी दखल घेतली. अशाच पद्दतीन गेल्या वर्सा लेगीत खंय रस्तो मुंगरून जायते कडेन सिंखोल तयार जाल्ले. अर्दो मनीस वयता इतलो कोण आहा तर सारको तरी आमी हो पुरयला. आमी घातल्या फातर हाडून घातल्या. बॅरिकेड हाडून जेन्ना दोगांयनी आमी हाडला बॅरिकेड. आणले बॅरिकेड नाल्यार कितें जाता लोकांची कोणांचे खंय कितें जाय तें खबर नासलें लोकांक. कित्याक टुरिस्ट न्हू आमी तरी चलता. कित्याक आमी पळयता एकामेकाक रस्त्याच्या मदोमद आहा मदोमद आहा सारको आनी दिश्टी पडना. ताका लागून ते आतां तुट्टा अशी सामकी हेका घालता पळय ती पळय दाखोवपाक लागून कितली खंय गेल्या पळय. 4 दीस जाले हांगासर पळय सिंकींग स्टार्ट जालें. हे मातसो बारीक पावस पडला. हे सिट्युएशन रस्त्याचे जमनीचें गंभीर आहा. थोड्या दिसांनी म्हाज्या दिसता घरा पोरना वचपाचें आहा. इतलें आतां एक हायकोर्टान सुमो कोर्ट कॉन्स्टिट्युशन घेवपाची म्हाज्या दिसता चड गरज आहा. हेजेर एक्शन जावपाकूच जाय. आनी हिंगासर कोणें कितें करप्शन जालें तें कॅन ऑफ बम भायर सरता. ते सारकें भायर सरोन हिंगासर इन्क्वायरी जावन कोण ते ऑथॉरिटी कोणें कितें हाल्ला पळय ताका भितर बसोवपाचें. जाल्यार तेन्ना तें जातलें. नाल्यार हें तोहेंच चलतलें हिंगासर. नाल्यार कांय जावपाचें. आनी हेजो रिजल्ट कितें वयता हो रिजल्ट इफेक्ट करता मागीर ट्युरिजमाक. ट्युरिस्ट पळय सगळे हेजेर घालता रिल्स घालता. रस्त्याचे टॅक्सीचे सगळे इश्यू घालता. सगळे मिक्सअप करून पयलो रस्तो सारको करपाची गरज आसा. आयज काल इन्फ्रास्ट्रक्चर कितें करप्शन जाल्लें आहा तें सगळें थाऱ्यांत जावपाचें इतलें म्हजे मागणी. हायकोर्टाक मागता हेजेर जबरदस्त एक्शन घेवचें म्हणून. आमी लास्ट वीक एक 10 दीस जाले कलंगूट मेन रोडार मार्केट रोडार थिंगासोर एक व्हणो पडलेलो. म्हाका दिसता खंय तरी कोण आमचो लोकल भावान ते पयलो तेजो उल्लेख केल्लो. बाब हॉल्टरान पयलो तेजो उल्लेख केल्लो. मागीर आमी थिंगा स्पॉटार पावन आमकां खबर नासलें. स्पॉटार पावन आमी पळयल्लें तें आनी थिंगासोर आमच्यांनी सांगलें की बाबा दीस इज द स्टार्ट ऑफ द सीजन. मॉन्सून सिजनाचो स्टार्ट तो थिंगा पयलो पडलो हो एक्चुअली दुसरो आहा. आनी हो हिंगासर म्हणल्यार हो एक स्टोरेज लायन आनी हो लायन आहा पळय तो चालू लायन आहा. सो इन केस हांव कितें म्हणटा ह्यो पळय व्हणें पडटा पळय ते आयज आनी कालचे न्हू. हे जवळ जवळ एक 10 वर्सां जालीं आतां कलंगूट बागा रोड आहा पळय इज ऑलवेज सिंकींग ड्युरींग द मॉन्सून. आतां म्हाका दिसता खंय तरी हे सुरेज लायन चालू आसून तरी पूण व्हणें पडटा म्हणल्यार हे सुरेज पासून लिकेज जाता. लोकांची पांय पिड्यार जावंक शकता. लोक हिंगा रस्त्यार व्हणें पडोन लोक पडोन मरपाचें एक पाळी येयला. तितलेंच उरलां आनी कांयच उरोंक ना. आतां आमी एवरी इयर आमी PWD डिपार्टमेंटाक सुरेज डिपार्टमेंटाक सांगीत आसता लेटर बरयत आसता. आतां म्हाका दिसता इट इज टायम दॅट दे शूड टेक एक्शन बिकॉज दिस इज अ क्लियर केस ऑफ करप्शन. म्हणल्यार हे आतां जाले 10 वर्सां व्हणें पडटा जाल्यार इट इज कोता की सबस्टँडर्ड वर्क म्हणून सबस्टँडर्ड वर्क जाता जाल्यार डेफिनेटली समबडी हॅज बेनिफिटेड फ्रॉम इट. म्हणल्यार हेजेर इन्क्वायरी जावंक जाय. हो प्रोजेक्ट सुरेज लायन पळय घातला फेलियर आसा जाल्यार हेजेर एक वायट पेपर येवंक जाय. आमी मागोत आहा हो करप्शनाचो आमी एक चार्ज करता. खंय तरी कोणाक तरी पयशे पावयला. हे कमिशन सिस्टम कॉन्ट्रॅक्टराचें आसा म्हणून हे आयज रिजल्ट हेजो. आनी दर एक फावटी एवरी इयर्स ह्या गव्हर्मेंटाक एक सर्टिफिकेट दिता. आमचे कलंगूटचे बागान पळय रस्ते पळय व्हणें पडटा पळय तेजेर ह्या गव्हर्मेंटाक एक सर्टिफिकेट की दे फेल्ड जालें ना तितलेंच जावं ना. हे तरी पूण दुसरे जाग्यांनी वयता आनी ते रोड वायडनींग हायकोर्टाच्या ऑर्डरीच्या नांवार रोड वायडनींग डेमोलिशन चालू करता. अरे तेच एनर्जी आनी तेच टायम आनी तेच एफर्ट तरी तुमी ह्या रस्त्यार तरी आसा पळय ते रस्ते तेजेर तरी घालता जाल्यार तुमकां वालोर आसतलो. अरे वेर यू आर गोईंग टू सम अदर दिस थिंग एंड डुईंग सम अदर प्रोजेक्ट आसा पळय तेच तुमी पयले सांबाळा.
हे रस्ते आसा पळय तेच सांबाळूंक जायना आनी दुसरे आनी फुडें कामां करपाक वयता. इट इज व्हेरी रॉंग. अजून द मोस्ट सॅड पार्ट इज दीज नन ऑफ दीज पीपल आर बेरिंग द फ्रंट ऑफ इट. म्हळ्यार हो विशय आहा पळय सुटावो काडना आनी तांकां त्रास जायना कित्याक ते हिंगासर ना. त्रास जाता लोकलांक. ह्यो गव्हर्मेंट पळय आहा ते रुलींग करपाकूच उरले आनी बाकीचे जनता आनी प्रजा आहा पळय ते ऑपोजिशन पडले आनी हे तांकां हे हावचे पडटा. हे रस्ते आमकां 10 वर्सां जालीं. 10 years वी हॅव नॉट गॉट द रोड वॉट वॉज देर 10 years बिफोर. टील टुडे वी हॅव नॉट गॉट द रोड इन कलंगूट. अजून पावसाळो सुरूच जावना आनी आमकां दिसना की आतां रस्ते हांगासर पिड्यार जायत येता. आतां कितें आतां जावंक जाय पावसा पयलीं? पावसा पयलीं ऑलरेडी एक्चुअली एवरी इयर जून म्हयन्यान जुलय म्हयन्यान खंय तरी ते रस्ते सिंकींग जावपाक चालू जाता. ह्या फावटी पावसा पयलींच सिंकींग स्टार्ट जावपाक जालें. पावस येवन कितें जातलो म्हणून आमकां खबर ना. आनी म्हाका दिसता हे लास्ट टायम रस्त्यान कोण मोरोन पडत तेन्ना हे जाग्यार घालतले ते म्हाका दिसता. आनी हेच्या फुडें आनी अपेक्षा करपाचें येत ना आमकां. सो आमी मागता CMO कडेन जावं त्यो कोण गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स आहा पळय बाबा तुमी तरी करपाक शकता जाल्यार करा. करूंक जायना जाल्यार सोडा उरची. आमी घेता जबाबदारी. तुमचेशीन जायना जाल्यार आमकां दिया आमी करून दाखयता. बागान म्हणजे हे सावथवाडा म्हणटात हांगा फ्रॉम कलंगूट टू आमचो जो सावथवाडा रस्तो आहा हांगा जे सिवेचें काम केल्लें आहा पळय ह्या सरकारान ते सारके पाड घातलेले आहा. जे व्होणे आतां काल पावस पडला पयर मातसो व्होणो धाकटो आसलो हांवें चॅक केल्लो तो पूण आतां काल तो पावस पडलो आनी पावसाची उदीक भितर गेला सगळें. आनी तुमी एक पयलो आसलेलो आतां आमचो एकलो फ्रेंड आसलो पळय भितर छाती कडेन तेजो व्होणो आतां हेजो खोल पडलेलो आहा. आनी हे पावसाक आयज पडटलो फाल्यां पडटलो आनी हितून कोण तरी व्हडलो अपघात जातलो आनी कोण तरी मरतले लोक तेन्ना ह्या सरकाराचे दोळे उक्ते जातले. त्या शिवाय सरकार हेजे कडेन कांय पळोवचो ना. म्हणजे आमकां जाल्लें नाका त्या खातीर आमी सरकाराचे कान धरता आनी तांकां आमी दाखोवन दिता की ही जी प्रकरणां जाल्या भ्रश्टाचाराची हेचेर तुमी कितें तरी उपाय करचो. कोण मरासराचे वाट पळोवं नाका. आनी हो जो व्होणो आहा त्याच्या पयलीं लास्ट इयर हांगा तरी आनीक दुसरो पडलो फुडें मारला पॅच मारलेलो हो पळय पॅच मारला पॅच मारलेलो ह्यो हे पडात रावलेले म्हाका हे जे काम आसा सारकें वर्स जालें सरकाराचें कांयच लक्ष ना हांगा. आनी ही जी हांगा शॉपां आसात तेको शॉपां हांगा आतां वयतली सगळीं अशी वयच्यो न्हू म्हाका दिसता. पूण जो सरकाराचो प्रयत्न असो की कितें तरी घडचें म्हणून जे तांकां लूटमार करपाक मेळटा मागीर हांगा येता वयले वयर शेड सारयल्ल्या भशेन सारयतात आनी चल्ले ते. हे सारकें न्हू. हे संबंदीत कोण अधिकारी आहा आमदार आहा तेणी मातसो लक्ष घालूंक जाय हांगाचे. लोक मरतलो आनी दोळ्याचे सरकाराचे ओपन जातले. 3 दीस जाले एका शेनवारा म्हणजे सारकोच हे आसलो तो. शेनवारा आमी जरी फोटो मारून धाडलेले तांकां कोणी येवकूच ना. येता येता कोण वयता ते तरी हो व्हडलो न्हू बरो बरो फुलाचो आसा हांगा पासून आहा फुडें सकयल. काल एक ते भुरगे पडले काय काडली म्हाजो हांवें तो हेजो रेस्टॉरंटाचो बोर्ड लायिल्लो ते बसकारांनी काडलो. मागीर हांवें ओतूंतल्यान बॅरिकेड हाडली आनी ती लायली. मागीर हांवें एका फोटो मारून हांवें वॉर्ड मेंबराक धाडलो आमच्या. आतां अजून कांय कोणाचो येना. आनी आमचो हांगासरलो एक आसा मारीचो चेडो तो मायकल न्हू तेणेनूय फोटो मारून धाडलेलो. 3 जाणांक धाडलेले सरपंचाकूय धाडला मायकलाकूय धाडलेलो MLAक आनी ते वॉर्ड मेंबराक धाडलेलो. पूण तेचो अजून कांय रिप्लाय येवंक ना. आयज चवथो दीस कहो म्हणून पडलो अचानक. कोण कितें जाल्ले हांगासर न्हू ते हें जाला न्हू हेजे घातला सगळीच प्लांटाचे पायपां घातल्या पळय तेन्ना ते पकडून सगळ्याक आतां मातसो पावस पडलो काय ना व्होणो पडटा. हांगा आसा पोकळ आहा पळय हांगा फुडें जर पयशी तो व्होणो पयशी जाल्यार हांगा फुडें सगळें पोकळ आहा. पूण अख्खो तो फोंडून तो बरी लोबरां घालीतूच जाल्यार तो सारको जातलो. कितलो डीप आसतलो हो भितर व्होणो? हो आतां पळोवंक गेल्यार न्हू एक सामको म्हणटा तो आमी एक चुडत घालून पळयल्ले ते 4-5 फीट तरी आहा ते. 4-5 फीट 4 फीट आहा ते चुडत घातलेले पळय ते आमी भितर तेन्ना पळयल्ले आमी 4 फीट सारके आहा. बाकीचे एरिया पासून आता भितर वचूं शकता. हय वयतले आतां हांगा पळय हांगा तर हे काडची व्हिडिओ तुमी हांगा पळय हांगा पोकळ जाला पळय हांगा पासून आहा हांगा इतलो वचून आहा हांगा इतलो पासून आहा. तरी हांवें कितें केलें चुट्टां हाडली मागीर वचतली फातर हाडून घातले तरी इतले फातर घालून एक गाडी शिरकाल्ली भितर. ती गाडी झप करून मागीर आमी काडली ती आनी मागीर तेच्या उपरांत आमी आमचो सायन बोर्ड लायलो. सायन बोर्ड लायलो मेळना म्हणून आमचो हेजो रेस्टॉरंटाचो बोर्ड लायलो बाबूचो किचन.
मागीर ती होतं कुठली बॅरिकेड घालली आनी हांगा लायले कित्याक लोकांक तरी सेफ उरतले न्हू केन्ना करतना करूं म्हणलें काम कितें सांगू सोदता ह्या हेचेर कित्याक अजून पावसा सुरूच जावंक ना बेगीन काम करचें कित्याक जाणाय हांगा ही ट्युरिस्ट एरिया लोक येता वयता खूब जाण कित्याक काल राती ते भुरगे बी पडला न्हू ते हिसपानूच म्हाका तेजो भंय कसो दिसलो कित्याक कोणाचो पांय वचूंक शकता रातचे आमी कितें करता 11-12 उपरांत आमचें बंद जाल्या उपरांत मागीर आमकां कोण नासता हांगा काळोख आसता कित्याक उजवाडाक तरी दिश्टी पडटा न्हू म्हणटा तेका मातशी जाता तितली तेजेर मातशी दखल घेवची हेजी आनी मातशें बेगीन जाय बेगीन काम करचें हेच म्हाजें रिक्वेस्ट आसा सरकाराक कोण ट्युरिस्ट पडलेलो भितर ट्युरिस्ट पडलेलो भितर ओके ट्युरिस्ट पडलेलो भितर लागला तेका कितें काय ना मातशें तेजे म्हणजे गाडी सरकडली आमी घट धरली तेका म्हणजे तेका तेका खबर नासली ते वोणो म्हणून कित्याक ट्युरिस्ट न्हय सायडीक पळोवन चलयतात गाडी रस्त्याक पळयत ना केन्ना तेका लागून तो जेन्ना पळय बॅरिकेड घातले ते मेरेनच्यान आतां सेफ आहा लोक म्हणजे पयर जेन्ना पावस पडलो त्या पावसाक लागून व्हणो जालो वा तेच्या पयलींच जाल्लो कितें व्हणो म्हणजे पयलीं व्हणो जातालो तो जेन्ना पावस पडलो तो सगळो भितर उदक तेतून भितर गावलें तेका वचपाक तेतून भितर सारकें कोकळ जालें तेतून सारकोच हे जालो तो आनी आतां चड व्हडलो व्हणो जालो आतां तर पयशे तुमी तिकडल्यान हांगा पासून व्हणो आहा तो इतल्याक पासून व्हणो आहा सदांच रोड बिजी हो रोड सदांच बिजी आसता शुक्रार शेनवार आनी आयतार 3 दीस सारके रस्त्याक सांबाळूंक जाय तरी आसतना कितें धाकटो म्हणटच मातशें प्रॉब्लम जाता न्हू जाता इतले बेगीन हेंच्यांनी येवन तें काम करूंक मागता हांव तेका लागून तुमी मातशें तें घालचें बी एकदां लोकांक पळोवनी मातशें बाबा कितें जालां पळय त्या तुमी म्हाका कितें सांगूं सोदता की जेन्ना कोणाचो जीव गेलो कोणाचो हातपाय मोडले कोण इंजर्ड जालो जाल्यार सरकार जागो जाता अशें कितें ना हांव तशें कांय म्हणूंक शकना पूण कित्याक एटलिस्ट तेंच्यांनी पळोवंक जाय दखल घेवंक जाय म्हणटा न्हू हांव कितें म्हणटा हो टुरिस्ट स्पॉटाचेर जायते लोक टुरिस्ट येता तांकां अनवळखी खबर नासता आमी लोकल आमकां कांय खबर ना न्हू आमी जाणा म्हणटा आमी तें सांबाळून घेता पूण टुरिस्ट कितें करता रस्तो सारको पळयना ते रस्त्याचे सायडीक पळोवन चलयतात गाडी तेका लागून त्रास जाता म्हणजे कितें तांकां दुकानां दिसची पडटा दुकानां पळयता दुकानां पळयल्या उपरांत ताका व्हणो दिश्टी पडना दिसना म्हणून ते कितें करता ते वोणान पडटा आतां ती एक चलती पळय बायल ती वसा ती वोणान पडो आगे म्हणलें म्हणजे ताका ती हांव नको टुरिस्ट म्हणून ती हिंदी उलोवंक लागली हांवें म्हणलें मातशें म्हणलें सांबाळून मातशें सकयल पळोवन चलया म्हणलें ती तेणी सगळं पळोवंकूच ना न्ही पळोवंकूच ना न्ही सकयल ओके मागीर हांवें ताका सांगलें तेन्ना मागीर तुट्टा हाडून बसलेली घातली कित्याक एटलिस्ट तुट्टा तरी दिश्टी पडटा न्हू लोकेशन खंय हे सावतावाडो पडटा सावतावाडो म्हणटा हांगा हां सावतावाडो पडटा